प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव फ्लेवी. हांव बेंदूर फिरगजेचें. म्हाका काजारकन बरें बेन दिलां. थोड्या वर्सां पयलें हांव सबार कश्टांत अडचणींत पडल्लें. म्हज्या घरांत समाधान नासलें. म्हज्या घरांत काळोख, पिडा, आनवारां वयर आनवारां, कश्टां वयर कश्ट येवंक सुरू जाले. कितें करचें म्हूण कळनासलें. हांव म्हज्या न्हवऱ्याक आनी पुताक घेवन पडटा रेतीर गेल्यां. थंयसर 2 दिसांची रेतीर जाली, पूण म्हजो न्हवरो थंयच अंतरलो. ताच्या उपरांत म्हजें कश्ट, दूख आनी चड वाडत आयलें. कितें करचें म्हाका कळनासलें. हांव एक कडेन मागण्याक गेलें. थंयसर म्हाका सांगलें, तुका माठ केलां म्हूण. हें म्हाका आयकून मस्त बेन दिसलें. हांव भितरल्या भितर रडूंक लागलें, हें कितें म्हणून. त्या मागण्याच्या व्यक्तीन म्हाका सांगलें, उजिरे बेलतंगडी म्हणल्या जाग्यार हें पुरा सोडयतलो एकलो ब्रदर आसा, थंयसर हांव तुका आपोवन व्हरता म्हणून. थंयसर तिणें म्हाका आपोवन व्हेलें. तेंच्या ब्रदरान म्हज्या केस्ट्यांक धरलें आनी छाटयेनी मारलें. आनी हांव बोब मारतलें. म्हज्या बोबेक म्हजो पुती रडोवंक लागलो. आनी म्हाका ताणें सांगलें, घराच्या 4 मुल्यांनी कुरीसून काडयचे. कोणेंच पळोवंक नजो. त्या सकाळींच्या वेळार घराच्या भोंवतणी मीठ घालीचें, दूंप बेटयचें आनी आत्म्यान शेणयचें म्हणून. हांवें तशेंच केलें. पूण इल्ले दीस राखलें. कितेंच प्रयोजन ना जालें. म्हजें कश्ट आनीकय चडलें. परत त्या व्यक्तीन, मागण्याच्या व्यक्तीन म्हाका वेलंकणी आपोवन येलें. वेलंकणी 3 दिसांची रेतीर आसली. ती रेतीर काबार जातच तें दिंडी घालून रेंवेर सबार लोक मागणें करता. थंयसर मागलें मेळटा म्हणाली. आनी हांवें तशेंच केलें. आनी तेंच तितके मुखार एक मस्त जाणां आंगवणांनी करतात. म्हाका कळलें, सूत दिलें आनी म्हणाली, हें सूत बांद आनी तुका कितें जाय तें विचार. आनीक एक सावी दिली. ही सावी आनी तुका कितें मागलो उपकार मेळ्ळ्या उपरांत ही सावी हाड तूं पाटी हाडून दी म्हणून. पूण म्हाका तें बसूंक जावंक ना. तरी थंय गेल्या उपरांत म्हाका कितेंच बरेंपण लाबोंक ना. ताच्या उपरांत त्या मागण्याच्या व्यक्तीन म्हाका चेन्नई आपोवन व्हेलें. थंयसर इतलो लोक आसलो की, पूण मागणें तामीळ भाशेंत आसलें. म्हाका समजनासलें. पूण तो सकाळीं हांव सान म्हणसर ब्रदर असो ताळो आयकतालो, पूण ब्रदर दिसनासलो लोकाचे केटी निमती. सांजेर जाताना तो ब्रदर दिश्टीक पडलो. स्टेजी वयर व्हडल्या चेअरार बसून आसलो. धवो सूट घाल्लो, उबे रावलो. तो सूट काडलो ताणें आनी असो गुंडाय लागलो. गुंडयतना थंय सबार लोक आसलो. थोडे फाटी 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 परतताले आनी थंयसर पडटाले. आराबायांनी पुरा मारताले. पूण हांव आनी म्हजो चेडको घट्ट उबे रावलें. आमकां कितेंच फरक पडोना. आमी ओगेत आसल्या. हांव थंयसर रडोवंक लागली, जेजू तुवें सगळ्यांक ह्या पडलें, सगळ्यांक पडलें, तांकां सगळें बरें जालें, म्हाका कांय जावना न्ही म्हणून मस्त दूख भोगलें. तशेंच फाटीं गांवाक आयलें. तशें तें 2017 हांव परतें पडटा रेतीर गेलें. थंयसर म्हजें कश्ट एका ब्रदरान सांगलें. तो म्हणलो, तुजें कश्ट परिहार जायचे जाल्यार लूक चॅप्टर 1 मोरीचें स्तुती गायन 46-56 म्हणसर 2017 टायम्स तुवें सांगूंक जाय. तो म्हाका मेळ्ळो ऑगस्टाच्या लास्ट विकांत. आनी मोरयेच्या फेस्ता दिसा तें तुजें काबार करूंक जाय. 2017 टायम हांवें कशें म्हणचें, घरा इतलें काम आनी आसा, कशें जाता म्हणून. तरी हांवें प्रयत्न सांडूंक ना. हांव मागणें तें म्हणून भायर करून गेलें. वाटेर येताना खंय येताना बाजार हरेका कडेन म्हणून कशें 2016 7 तारखे म्हणसर केलें. आनी 8 तारखेर ताणें सांगलें, एक बाकी दवर न्हू, तुवें 8व्या दिसा मोरयेच्या फेस्ता दिसा तें भेटोवंक जाय आनी तुका कितें गरज आसा तें सगळें तुवें सांगूंक जाय. हांवें तशेंच केलें. आनी मोरयेची इमाजी मुखार रावली. एक गुलोबी व्हरून दवरलो आनी मोरये मेळ्ळें म्हजें कितें तें सांग आसा सगळीं सांगलें. आनी घरा फाटीं आयलीं. तें एक बाकी आसलें तें मागणें हांवें सांगलें आनी घरा गेलीं. इल्ले दीस राखलें. कांय फरक जावना म्हज्या जिवितांत. कितें करचें म्हणून आनीक कश्ट, म्हाका भिरांत. तशें आसतना म्हाका त्या व्यक्तीन म्हाका चंडीगड कोण बजिंदर सिंग म्हणल्यार छत्तीसगड थंय गेल्या. 2 दिसांचे पयलीं वचूंक फाटीं येवंक 2 दीस थंय गेल्या. थंयसर मागण्याक हांव
गेली. थंयसर यूट्यूबार पळयतना भरून लोक आसा, पूण थंयसर येतना ब्लॉग्स आसात मस्त, एका ब्लॉग्सांत 10-20-15 तशें जाण आसात. मागणें जाल्या उपरांत हांव ब्रदरा कडेन माथ्यार हात धरूंक मागण्या गेलें. त्या वेळार तो म्हणालो एकल्याच्या माथ्यार हात धरी जाल्यार 10,000 रुपये दिवचे म्हणून. म्हाका आनी कितें टेन्शन जालें, दोगांक 20,000 रुपये जातात. कशेंय कोणा लागीं 3-4 जाणां लागीं उलोवन कशेंय 10,000 ओप्पालो आनी ताणें म्हज्या माथ्यार हात दवरून मागलें आनी पाटी आयल्या. तरी म्हाका कांयच प्रयोजन ना जालें. हांव रडटलें मात भितरल्या भितर, म्हाका कितेंच बरेंपण जावं ना. आनी एक ब्रदर म्हणालो तूं न्हांवूंक येतना तुज्या बालदेंत 3 मूठ सतमंता म्हणून मीठ घाल, खिरय आनी माथ्या समेत ना, तुजें सगळें परिहार जाता म्हणालें. 3 दीस तशेंच केलें, पूण म्हजें हांव कितेंच परिहार जावंक ना. ताचे उपरांत परत हांव केरळा गेलें, अंगमाली हाळवा म्हणल्या जाग्यार. थंयसर त्या ब्रदरान सांगलें तुज्या कार्यामणींत तुका दोश आसा, तुवें कार्यामणी ती काडीचे विकून ताचे पयशे तुवें कोणायक दिवंक जाय म्हणून. हांवें ती कार्यामणी विकली आनी ताचे पयशे कोणायक दिवंक नात, पूण हांवें ते म्हज्या गरजेक वापरले. आनी एक फावटी थंयसर वेताना तो म्हणालो तुज्या आंगार सोरोप आसा, तुजो सरिल्ल्या नवऱ्याचो आत्मो तुका दोसोन आसा म्हणून. म्हाका आनी की बेन दिसलें, हें कितें आनी कालें जाता कोण ना म्हणून बेन दिसलें. मागीर तो म्हणालो तुज्या हातांत ती बोटाक मुदी आसा तें तुवें काडीचे, ती तुका बरी मेळ म्हणून. ती मुदी हांवें काडली आनी ती हांवें विकली आनी त्यात ती म्हाका हांवें दिवन सोडली. ताचे उपरांत म्हाका थोडी मागणी दिली तांणी म्हणूंक 250 टायम आमच्या बापा म्हणूंक जाय एका दिसाक. 33 टायम ದೈವಿಕ ಕುಲ್ತಿಸೋ ತೇರ್ಸ್ 21 ಟೈಮ್ ಮೊರಿಸೋ ತೇರ್ಸ್ 21 ಟೈಮ್ ಸತ್ಮಂತ आणि ಕೀರ್ತನ 51 91 107 कीर्तन 103 5 23 हें पुरो सांगाचें म्हणालो तुका सगळें परिहार जाता म्हणून. घरा इतलें काम आसा आनी इतली मागणी कशें करचें. फांत्याच्या 3 वरां उठोन मागणें केल्यार तुका परिहार जाता म्हणून. हांव 3 वरां उठोन मागणें करूंक सुरू केलें, पूण तो टायम पावनासलो. 2.5 वरां उठोंक सुरू केलें तरी म्हाका टायम पावनासलो. 2 वरां राती उठोंक सुरू केलें तरी टायम पावनासलो. काम करता करतना म्हजी मागणी हांव म्हणूनच आसली. घरांत आमी जॉयंट फॅमिली आसचें, उलोवण येयलें बंद जालें कित्याक म्हाका इतली रास मागणी आसात. हांवें कशें करचें. घरान वयनी आनी भरपूर पुरूंक लागलें, हें एक तर आसा, हें उलयना, हाका कितेंय जालां. पूण हांव मागण्याक वेचें तांकां कळीत आसलें, पूण म्हाका कितें परत जाता, कितें परत मागणी आसा तें तांकां कळीत नासलें. तांणी पुरो म्हाका पुरूंक सुरू केलें. हांव वॉशरुमांत येताना रडटालीं, बसार येताना रडटालीं. खंय खंय देवाचें आसलें पूण त्या जाग्यार देवी नासतना आनी एक कडेन खंय घेवसून पावतलें. घरा पावतना लेट पावतलें, घराय पुरपूर आसतलें. केदळा गेलें तूं हातां येता घेवन म्हजी मोत काम करिनासलें. ओट्यार एक जिंदा लाश म्हणले बरी हांव जिवन आसलें. कितले कश्टा वेळार कश्ट म्हाका खालें खर्च कळना. आनी त्यात टिमांत एक आयताराची मागणी आसलें. त्या वेळार ती व्यक्ती एक म्हणाले हांगासर येवच्या आयतारा एक पावरफूल ब्रदर येता बेंगलोर तावन. त्या मागण्याक तुवें येयचें आनी तुवें त्या मागण्याक तुवें 7 दीस उपास करचें, खाली उदक पिवन जेवंक खाणिना. हांवें जायत म्हूण सांगलें. म्हाका उठूंक म्हजें तें आसलें सगळें वायट वचूंक जाय, म्हाका परिहार जाय म्हणून हांव ओप्पलें आनी तें मागणें सुरू केलें. 7 दीस जाल्या उपरांत म्हज्या जायनासलें, तांकां नासलें. तितली हसकत काय भोगताली, घरा पुरा म्हणटालीं हाची कूड सगळी चिवळून गेल्या हें काल्याक उपास करता म्हणून. तरी हांव म्हजें कस तांकां गोतू नासलें, तरी हांव हें करनत आसलें. त्या दीस थंयसर मागण्याक ब्रदर आयलो आनी थंयसर मागणी आनी केलें त्या ब्रदरान. पूण म्हाका बरें उतर आसलें स्विकार करूंक म्हाका तें कळनासलें कित्याक म्हजे कडेन मागणी आसली. तेर्स आनी पुराय तें पुरा करतालीं, बायबल वाचतलीं बाय हार्ट. म्हाका तसो अर्थ करूंक गोतू नासलें, कशें मागचें म्हळ्यार कळीत नासलें. तशें तो मागणें करून टॉक दिवन गेलो. ताचे उपरांत तांच्या पंगडाची एकली दिव्य सिस्टर म्हणून आसली. ती संडे थंयसर मागणें दिवंक येतली.
मागणे दिवन चलताली. आणि एक दीस शेनवार असो दीस तो, आणि तिका एक तर पवित्र म्हणजे प्रेरण आम्ही 5 जाणां भाऊ भयणी थंयसर मागण्याक येताले आमचे कडेन उलोवंक जाय म्हणून. ते दाळा त्या दिव्या सिस्टरीन म्हज्या भयणीक कॉल केलें, म्हाका बाय तुमगेर येवंक जाय, तुमचे लागीं उलोवंक जाय म्हणून. भयणीन आपयलें आनी तें तें दिव्या सिस्टर भयणीकार गेलें, ताचें घर नागोरे, आमी आसचें बेंदूर. आनी म्हाका भयणीन आनी पुरो 1 वरार गेलीं आनी म्हाकाय आपयलें. हांवें सांगलें नाका हांव येना, हांव सगळ्यांनी गेलें, म्हाका पुरो जालां, तुमी वसात. ताणें कित्याक आपयलां, तुमी उलोवन ताका पाटीन धाडा, हांव येना म्हूण सांगलें. मागीर ती गेली 1 वरार वचून दनपारां 3 जाताना म्हाका कॉल आयलें. हांवें माथ्याक डाई गेल्ली, म्हाका परते कॉल आयलें, तुवें हेजें तुजे कडेन उलोवंक आसा म्हूण. हांवें सांगलें हांव येना, तुमकां कितें उलोवंक आसा तें उलोवन ताका धाडा म्हूण सांगलें. ना तुवें हेजेच म्हणून म्हाका वत्ताय करी लागली. हांव पुरपुरोन जाय गे नाका गे म्हणलें आनी बाईसन गेली. वेळ जाल्यार तें चलता आसतलें, म्हाका नाका म्हणून जाय म्हणून हांव वेळ करून थंयसर पावलें. तरी तें वचूंक नातलें. हांव पुरपुरोन ताच्या मुखार वचून बसलें. ताणें म्हाका सोबीत हांसो दिल्यो. हांवें कपटपणान एक हांसो दिल्यो आनी ताच्या मुखार रावलीं. ते म्हजे लागीं उलयले, दिव्या सिस्टर कशी आसा बाय कितें म्हणून. हांव ओगेत रावलें, हांसलें. मागीर म्हज्या भयणीक आनी पुरो ताणें बायक धाडलें आनी म्हजे कडेन एकल्या कडेच ताणें उलयलें. हांवें म्हजे सगळे प्रॉब्लेम सांगले भियान कित्याक म्हाका नाका आसलें सांगूंक. सांगलें त्या दाळा ताणें म्हाका एक उतार दिलें. पयलें कोरिंथीकारांच्या पत्रांतलें 3 अध्याय 16 वाक्य. तुजी कूड जेजूचें पवित्र मंदीर, देवाचो आत्मो तुजे थंय वस्ती करनासा. तूं कित्याक भियेता बाय, जेजूचो आत्मो तो तुजे थंय वस्ती करनासतना तुका कित्याक भें. तशेंच इसाया 54 5 वाक्य सांगलें. कित्याक तुजो रसना तुजो पती, दळपरांचो सर्वेस्पोर ताचें नांव, इस्रायलाचो पवित्र देव तुजो सडवंदार, ताका सगळे पृथ्वेचो देव म्हणटात. हे उतार दिलें. तशेंच हेब्रावांकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें 8व्या वाक्यांतलें 12वें उतार. तांचे गुन्यांव हांव बक्षितालो आनी तांच्या पथकांचो हांव फुडां हांव उगडास करचो ना. हें उतार म्हाका दिलें, पूण ताणें वाचून सांगलें म्हूण म्हाका अर्थ कळूंक ना. पूण त्या उतरांचो अर्थ म्हाका विवरून सांगलो. आनीक इतलें सांग, जेजूचो मोग म्हाका सांगलो. जेजून तुजी सगळीं पातकां बक्षिल्ल्यान बाय, तूं कित्याक करताय, कित्याक भियेताय. जेजू तुजे संगी आसा, तो तुका सोलोन व्हरता. तूं भियेनाका, तो तुजे खातीर आमच्या सर्वां खातीर तो पुरसाताने प्राण केला म्हूण सांगलें. आनी तें म्हाका उतार म्हज्या कानांनी म्हज्या मोतीन तेन्ना उतार घातलें. आनी तें उतार ताणें थोडीं उतरां विवरून सांगतना म्हज्या काळजा भितर कितेंय एक तर संतोश. म्हाका अशें भोगतालें की हांव वाऱ्यार सोबून आसा म्हणून. इतलो संतोश. हांव सदांच मिसाक वेतालें, रेतिऱ्यो करतलीं, नोवेनां करतलीं, इतलें बरें मागणें करतालीं. ही उतरां म्हाका खंयी मेळूनात. पवित्र पुस्तक वाचतलीं तरी म्हाका अर्थ जायनातलो. त्या दाळा ताणें म्हाका ह्या पवित्र पुस्तकाचो अर्थ विवरून सांगलो. म्हाका इतलो संतोश जालो की म्हाका मागणें इतली रास मागणी आसली. मागणें करतना म्हाका टायम पावनातलो न्हिदोंक. पूण त्या दीस ती उतरां हांव 2 राती संतोशान न्हिदोंक सुना. तिनस उतरां म्हज्या कानांनी घासतालीं, मोतीन तिनस नियाळ करतालीं. आनी येशेंत आसतना 2-3 दिसांनी म्हजें तें आसलें प्रॉब्लेम. हांव कितें भियोन आसलें, कितें म्हजें तें हाकांत भें आसलें, खंय मायाक जालें तर म्हाकाच गोत्तू ना. त्या जेजूक हांव कालसाक हांव हरदां दितां. हें कित्याक हांव इतल्या खंय परत धांवल्या, खंयचे कडेन परत मागण्या गेल्या, सगळ्यांनी रेतिऱ्यो केल्यात, म्हाका कितेंच मेळोंक ना. खंयच्या दिसा हें पवित्र पुस्तक हांव म्हज्या गरजां खातीर हांव उपयोग करतलें. म्हाका तें जाय हें जाय म्हणून. पूण आतां म्हाका कळ्ळें हें गरजां म्हज्या गरजां खातीर न्हय, म्हज्या आत्म्या खातीर, म्हज्या आत्मीक ससण्याच्या जिविता खातीर हें पवित्र पुस्तक म्हाका जेजून दिल्लें. आनी ह्या पयलें म्हाका अर्थ कळनातलो, आतां हांव अर्थ करूंक शकतां. आनी हें उतार हांव भक्तीपणान वाचतां. तशेंच आमकां ह्या टिमांत हांव एक पंगडांत हांव
वेबॅक्स म्हळ्यार हॅपी आमकां घरांत बसून आयकोनचें बरी जेजून फावो केलां थंय हांगा वचूंक जायना एक एका टायमार. तशें 2 तावन 3 कोंकणींत आसा. तशेंच राती 9 तावन 10 वरांसर आमी भक्तीपणान बसून हर एक उतरां घरास आयकाता. कित्याक आमी साबार फावटी घडे घडे पडटा त्या दाळ ही उतरां आयकातना आमकां आमचें थंय बदलावण जाता. आनी ह्या जेजू आमचो केदींच पाट सोडिना, आमकां केदींच तो वायटाक सोडिना. कित्याक तो आमचें संगीत आसा आमकां पडोवंक सोडिना. त्या देण्या देवाक हांव अर्घां दितां. अर्घां तुका सम्या जेजू, बाबा तुका सम्या जेजू, महिमा तुका सम्या जेजू, आराधना तुका सम्या जेजू. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. हे म्हजें Hallelujah. जिवीत जेजू Hallelujah. क्रिस्तान बदलिल्ल्या खातीर हांव देण्या देवाक काल सांगता अर्घां दितां.